उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. 32. जाकोब आपले वाटेन वेताना ताका देवदूत भेटले. तांकां पळोवन जाकोबान म्हणलें, हे देवाचे पेन्ने. ह्या खातीर ते सुवातेक महानायम हे नांव दिलें. आदी फुडेंच जाकोबान आपल्या भावा एसावशी एडोम गांवांत एक निरोप दिवन आपले मनीस धाडले. तांकां दिल्लो निरोप हो: हांव जाकोब, तुजो खालतो चाकर, म्हज्या दोनयाक एसावक कळीत करता की लाबाना सरशी हांवें म्हजे दीस काडले आनी हांगा परत येवंक आयज पासून लांबयलें. म्हजे कडेन गोरवां, गाडवां, मेंढरां, बोकड्यो आनी चाकरां आसात. सायबा, तुजें बरें मन जोडचे खातीर हो निरोप धाडटा. हे निरोप घेवन गेल्ले ते मनीस जाकोबाशी परत येतच तांणी म्हणलें, तुज्या भावाशी आमी गेल्याव आनी तुका मेळूंक तो भायर सरलोच आसा. ताच्या सांगाता 400 मनीस आसात. तेन्ना जाकोब सामको भियेलो आनी काचाबूळ जालो आनी आपणा बराबर आसलोलो हिंड आनी गोरवां 2 पोंगड्यांनी वांटलीं. ताणें चिंतलें, एका जोम्याक तो धरीत जाल्यार दुसरो तरी सुट्टलो. मागीर जाकोबान म्हणलें, हे सर्वेस्परा, म्हज्या आब्राम बापायच्या देवा, म्हज्या इसाक बापायच्या देवा, तुवें म्हाका तुज्या देसांत आनी तुज्या दायजांगेर वच आनी हांव तुजें बरें करतलों म्हूण सांगलोलें. तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक दाखयलां तें सगळें भलेंपण म्हाका फावो न्हय. वेताना म्हज्या हातांत एक दांडो घेवन हांव जॉर्दान नदी पलतडी सरला. आनी आतां परत येताना 2 उरपोंजींनी हांव आसा. उपकार करून म्हाका एसावच्या हातांतलो निवार. आतां म्हजेर आकांत सुटला. तो म्हजे आड येता आनी सगळ्याचो, बायलांचो आनी भुरग्यांचो लेगून तो भस्म करतलो म्हूण हांव भियेलां. तुजे भासावणेचो उगडास कर की सगळें बरें जातलें आनी म्हजी सोसत कोणाच्यान मेजूंक जावची ना. दर्या देगेचे रेवेच्या कोणया परी ती जातली. थंय एक रात सारतच एसावक एक सागवाद कशी आपल्या हिंडांतली ताणें विचून काडली. 200 बोकड्यो आनी 20 बोकडे, 200 मेंढरां आनी 20 मेंढरे, 30 दुदाची उंटां आनी तांची पोरां, 40 गायो आनी 10 पाडे, 20 स्त्री गाडवां आनी 10 पुरुश गाडवां. तांचे ताणें खेरीत हिंड केलें आनी एक हिंड एका चाकरा कडेन दिलें. तांकां म्हणलें, म्हज्या आदी तुमी वचात आनी एका आनी दुसऱ्या हिंडा मदें इल्लो जागो दवरात. पयल्या चाकराक ताणें हुकूम दिलो, म्हजो भाव एसाव तुका मेळटा आनी तुजो दोनी कोण. तूं खूंय वेताय? हीं व्हरताय तीं गोरवां कोणाचीं? अशें विचारता तेन्ना तुवें ताका सांगूंक जाय, ती तुज्या सेवका जाकोबाची. तो आपल्या दोनया एसावक एक सागवाद कशी ती धाडटा. जाकोब आमचे सगळ्यांचे फाटल्यान आसा. हेच परी ताणें दुसऱ्याकूय
आनी सगल्या हिंड व्हरतल्यांक सांगलें, एसाव तुमकां मेळटोच अशेंच तुमी सांगूंक जाय. तुमी म्हणूंक जाय, होय, तुजो सेवक जाकोब सगल्या फाटल्यान येता. जाकोब आपलेच भितर चिंत्तालो, ह्यो सांगवादी दिवन हांव ताचें मन बदलतलो आनी ताका मेळटोच घडये तो म्हाका बक्षितलो. ताणें तांकां आपल्या आदीं धाडलें आनी ती रात ताणें आपल्या तोंबूत सारली. तेच राती जाकोब उठलो आनी आपल्या दोगा बायलांक आनी आपल्या दोगा चाकरणीक आनी आपल्या 11 भुरग्यांक घेवन ताणें जाकोबाचो व्हाळ उतरलो. ताणें तांकां पलतडी धाडली आनी उपरांत आपलें आसलें नासलें तितलेंय धाडलें आनी आपूण एकलोच रावलो. उजवाडो पर्यान कोण एकलो ताचे कडेन लढाई करून आसलो आनी जाकोबाचेर जैत व्हरूंक जायना तें पळोवन ताणें ताच्या जांगलाक हात घालो आनी ताचे कडेन लढाई करतना जाकोबाच्या जांगलाचें हाड भायर सरलें. तेन्ना ताणें म्हणलें, आतां म्हाका वचूं दी, कित्याक दीस उजवाडलो. पूण जाकोबान जबाब दिलो, तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या बगर हांव तुका वचूंक दिवचो ना. त्या मनशान ताका विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जबाब दिलो, जाकोब. त्या मनशान म्हणलें, तुका ह्या फुडें जाकोब म्हणची नात, पूण इस्रायल, कित्याक देवा लागीं झुजून तुवें आपूण बलिश्ट म्हूण दाखयलें आनी मनशाचेरूय तूं जैत व्हरतलोय. तेन्ना जाकोबान अशी विनंती केली, उपकार करून तुजें नांव म्हाका सांग. पूण ताणें जबाब दिलो, तूं म्हजें नांव कित्याक विचारताय? आनी थंयच ताणें आशिर्वाद घालो. जाकोबान त्या जाग्याक पेनियेल म्हूण नांव दवरलें, कित्याक हांवें देवाक रूप पळयलां आनी तरी हांव जिवो उरलो, अशें ताणें म्हणलें. सुर्या उदेलो आनी जांगलाक लागून तो कुटीत पेनियेलांतलो भायर सरलो. ह्याच पासत इस्रायलीत आयज पर्यान जांगलाच्या शिरांतो रातचें मांस खायनात, कित्याक ताणें जाकोबाच्या जांगलाच्या शिरांतराक हात घालो.